मोगाळा बाप्पा सर्ग आणि संसाराच्या धनिया बाप्पा रायांच्या राया रत्नांच्या रचणारा तुवें आमच्या वेदा केलेल्या त्या अपार काकुळती बसो बाप्पा तुका आमी काळज जावन हांव तुका अर्गां दिता बाप्पा वय बाप्पा आमकां जिवीत लाभच्या खातीर बाप्पा एकलेच पुताक ह्या संवसाराक तुवें धाडलोय आनी तुवें आपलो मोग बाप्पा आमच्या काळजांनी उदंड मापान ओतलोय दराळ मापान ओतलोय बाप्पा ह्या तुज्या वर्त्या मोगा पसो बाप्पा तुका काळजांत हांव अर्गां दिता बाप्पा वय बाप्पा सर पदवेदार देव तूं जावन आसाय देवांचो देव तूं जावन आसाय धनयांचो धनी तूं जावन आसाय बाप्पा तुज्या सारको दुसरो देव ना सर्गार आनी पृथ्वेर तूं एकलोच देव खरो देव नीज देव पवित्र देव भाग्यवंत देव परिशुद्ध देव तूं जावन आसाय बाप्पा त्या पासून आमी तुका अर्गां दिता बाप्पा बाप्पा तुका आमी पळोवंक ना तुका आमी देखूंक ना पूण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत आज तुजी आमकां वळख करून दिलाय आनी तुज्या उतरा मुखांत हर एक घडी बाप्पा तूं आमच्या लागीं उलोवनूच आसाय बाप्पा त्या पासून तुका अर्गां दिता आसतना प्रत्येक तरेन अर्गां दिता आयचो दीस आयच्या दिसाचोच वाडपणाचें भाग तुवें आमकां फावो केलें तितलेंच न्हय बाप्पा हांगा असल्या हर एकल्यांक आमकां पैनार आमकां सुरक्षीत आमच्या वाटेर आमकां राखच्या खातीर आमच्या मुखल्यान तुज्या दुतांक तुवें दंड तुवें बरी भद्रती दिली आनी हांगा हर एकल्यांक सुरक्षीत तरेन तुवें आमकां हाडून पावयल्या खातीर बाप्पा तुका आमी काळज सांगता तुका अर्गां दिता हो सगळो दीस बाप्पा तुज्या पांयां तळा बसून तुजें उतार आयकूंक आज आमी तुजीं भुरगीं आयतीं आसा देखून ह्या वेळा यंस तुजें उतार आयकूंक येता आसतना कित्याक तुजें उतार कितलें परिशुद्ध म्हणटा 7 पावटी उज्यांत घालून नितळ केल्ल्या रुपया सारकें म्हणटा रुपया भांगाराच्या हजारांच्या हजार नाणयां प्रास तें उतार तितलें मोलादीक म्हणटा तेंच मोलादीक उतार ह्या वेळा आयकूंक येता आसतना बाप्पा ह्या वेळा हांगा असल्या हर एकलें आमचें तें बाप्पा वय आमचें मन आमचें काळीज यस तुज्या उतरांत तें ओड आनी हें उतार तुजें खालतेपणान बसून आयकूंक तेच तुज्या पवित्रात्म्याच्या प्रेरणान हांगा असल्या हर एकल्यांक तूं प्रेरीत कर म्हाकाय तेच पवित्रात्म्याच्या प्रेरणान उलोवंक धैर्य दी बोळ दी आनी तेच तुजें उतरां म्हज्या तोंडांत म्हज्या ओंठांत घाल तुका प्रगट करूंक तेच तुज्या पवित्रात्म्याच्या बळान तूं भर म्हण तुज्या लागीं मागता बाप्पा हें मागणें करता बाप्पा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 कशें आसा आमी संतोष न्ही देवाचें उतार केदाळे आमकां संतोषूच हाडटा देवाचें उतार आयकोवचें म्हळ्यार संतोष आयकल्या उपरांत आमकां मेळचो येता तूं संतोषूच संतोष कित्याक सांग पावलो म्हणटा न्ही हें बरें येयलां सगळें आमचो संतोष भरपूर करच्या खातीर काले पूर न्ही भरपूर न्ही ददोशी बरो न्हू ओम तोंच्या मापान तो संतोष आसा मोगाचें पळया आतां एक सवाल आतां आमी घर बांदता न्ही घर बांदलां न्ही हें कोणें बांदिल्लें बिल्डींग आं पाद्र्याबान बांदिल्लें कोणें बांदयल्लें पाद्र्याबान बांदयलें आतां तें एक बिल्डींग जालें कोणें बांदलें तें पाद्र्याबान गे पाद्र्याबान बांदयल्लें कोण आचारी मेस्त आनी कोण आसा सक्कड न्ही आं तांणी बांदयलें आमी घर बांदलां न्ही आं आमचें आतां घर न्ही आमी रावता बिडार न्ही खंयचें बिडार आमचें संवसारी बिडार म्हळ्यार हें आतां आमी घरा रावता पळय तें घर आतां कोणें बांदिल्लें आं इंजिनियरींनी आनी मेस्त्री इस्त्री आनी कोणें सगळ्यांनी सांगता मेळून तांणी बांदयलां आमच्यान बांदूंक जाता ना कित्याक म्हळ्यार बांदप्यांनी तें बांदलां मोगाचें पळया तें घर बांदता आसतना आमी कितें सक्कड वापरता त्या घराक जाय जाल्यार कितें सक्कड आमकां जाय तुमी सांगा आं रेंवो सिमेंट आं पातोर जल्ली आं मोप आनी कितें आं हें सगळें आमी बांदता न्ही मोगाचें न्हू आनी हें सगळें बांदून एक घर उबें जाता गे ना आनी त्या घरांत मोगाचें न्हू आमी घर बांदल्या उपरांत आमी त्या घराक आमकां एक चीपर वस्तू घालता गी या बरे वस्तू घालता बऱ्यांतलें बरें वस्तू आमी न्ही आमी घालता कित्याक आमचें घर म्हणटा आसतना आमी कितें करता बऱ्यो बऱ्यो वस्तू आसल्या पैकी बेस्ट क्वॉलिटी न्ही कित्याक उण्याचें गेल्यार कोणाक लॉस आमकांच लॉस थोडे तेंपानी तें कितें जाता थोडे फुडें माती खावन थोडे आमकां मेळटा आतां वस्तू आतां आमकां हातूं आसात स्टील आसात 2 नमुन्याचे स्टील आसात ओरिजिनली आसा डुप्लिकेटी आसा न्ही तें स्टील ओरिजिनल म्हण कशें पारखुंचें आतां स्टील पळोवंक सेम तें स्टील पळोवंकूच कळना ओरिजिनल गे या तें डुप्लिकेट गे म्हूण कशें पारखुंचें आं मॅग्नेट करेक्ट तें मॅग्नेट केदाळा मोगाचें न्हू आमी तें व्हरून त्या स्टीलाक हांगा स्टील खंयचें स्टील आसा जावन एक ल्हानशें मॅग्नेट व्हरून त्या स्टीलाक दवरल्यार तें मॅग्नेट ताका अंटल्यार तें खंयचें स्टील ओरिजिनल न्ही डुप्लिकेट स्टीलाक कनेक्ट जावन वचो खंयचेंय मॅग्नेट कित्याक म्हळ्यार कितें जाता तें कित्याक मॅग्नेट तें ओडटा भितर स्टीलाच्या कोटिंगा भितर कितें आसा लॉंग कार्ड आसा देखून तें स्टील पास करून तें खंय येता तें भितर येता तेन्ना आमकां कळटा हें ओरिजिनल स्टील लोक कितलो बनायता न्ही मोगाचें आजकाल न्ही पळोवंक आमकां ओरिजिनल दिसता पूण आमकां मागीर कळटा हें स्टील ओरिजिनल की म्हणून देखून इल्ली इल्लीशी जाणवाय आमकां देवाची उतरां म्हाका मेळटा गी ना
देखून ओरिजिनल स्टील काडूंक गेल्यार व्हडले एक मॅग्नेट काणकोन वता ते जाल्यार कितें जाता स्टील ओरिजिनल गे म्हणून आमकां कळटा कित्याक आजकाल लोक जायतो बनयता आमकां गुर्तू ना न्ही थोड्यांक पळयतना कळटा मोगाचें न्हू अशें अशें ओरिजिनल हें डुप्लिकेट म्हणून देखून पळया मोगाचें हांवें म्हळें आमी घर बांदता आसतना आमकां जाय जाल्ले बऱ्यो बऱ्यो क्वॉलिटी आतां आमी ते बिल्डींग पळयता कितले बरे बरे न्ही डोर जावं आमी पळयता कितले क्वॉलिटी पदरां हें केल्या न्ही कित्याक आमी बरें आमी आशेता मोगाचें न्हू न्ही आमकां बरें बरें घालया म्हणून आमी चिंता असल्या पैकी बेस्ट आमी घालूंक पळय कित्याक तितलें आमी बरें घालता तितलें लांब तें बाळटा क्वॉलिटी न्ही देखून क्वॉलिटी आसल्या कितें आमकां ती क्वॉलिटी आमकां मुखारी आमकां कितें करता मस्त तेंप येता मोगाचें न्हू तेच बरें मोगाचें न्हू आमचें हें घर आतां आमी बांदता आसतना आमी कितें करूंक आसा कसले बुन्याद घालूंक कोणाचेर बुन्याद घालूंक देवाच्या उतराचेर मोगाचें न्हू कित्याक हें घर आमी बांदिचें जाल्यार हें फावंडेशन आमी करीचें जाल्यार पयलें आतां घर बांदलें म्हण चिंत्या आतां मेन आमी पळोवचें खंयचें आसा जें म्हण घट्ट आतां आमी ऑर्डिनरी आमचें ग्रावंडचें घर आमी बांदचें जाल्यार आमी कितें पळयता पयलें बुन्याद मोगाचें न्हू न्ही जाता तितलें आमी कितें करता बुन्याद आमी घट्ट बांदूंक पळयता मोगाचें न्हू जायते फावटी थोडे फावटी बुन्याद ना जाल्यार मुखल्या माळयेर बांदूंक जाता की काय वयर ना पयलें पळोवचें कशें बुन्याद घट आसा गे म्हणून पळोवचें मोगाचें उपरांत तुवें वयल्या माळयेर तुजें घर तें बांदीत मोगाचें न्हू तेच बरी मोगाचें न्हू आमचें हें घर आतां आमी बांदिचें जाल्यार आमी कोणाचेर बुन्याद घालीचें जेजूचेर बुन्याद घालीचें पळया मोगाचें न्हू हें घर म्हळ्यार संवसार आसा आमचें आतां हें बिडार आमी बांदून हाडिचें जाल्यार पळया आमी कोणाचेर बुन्याद घालीचें आनी कोण जावन आसा मुल्या पातोर कोण जावन आसा तो बांदपी म्हणून आमी पळया एफेसकारांक आमी या कोणाचेर आमी बांदून हाडी जाय एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 4 ओळ 16 आमी काडया एफेशियन चॅप्टर 4 वर्स 16 सगळी कूड ताचेरच बांदून हाडल्या ताचे सगळी कूड ताचेरच बांदून हाडल्या ताचेर म्हळ्यार कोणाचेर क्रिस्ताचेर बांदून हाडल्या ताचे वरवीं सगळे सांदे एकच गडावळींत एकामेका एकवटून सगळी कूड घडोवन येता हर एक सांदो आपापलें काम करतना ती कूड वाडत आनी मोगान बांदत वता कितें जाता ताचेर सगळी सांदे एकच गडावळींत एकामेका कितें जाता एकामेका एकवटून सगळी कूड घडोवन येता पळय सगळी कूड घडोवन वता म्हणटा देखून कोणाचेर जेजू क्रिस्ताचेर मोगाचें न्हू देखून पळय आतां आमच्या देवाचे उतार सांगता न्ही आमी कोणाच्या हाताचें काम पळय आमी देवाचे उतार काडया एफेशियन चॅप्टर 2 वर्स 10 एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत पळय देवाचे उतार कितें सांगता आमी कोणाच्या हाताचें काम एफेशियन चॅप्टर 2 वर्स 10 वय आमी देवाच्याच हाताचें काम क्रिस्ता जेजू थंय आमी बरें आदान जियेजय म्हूण सुरवेर तावन येवजिल्ल्या प्रमाणे ताणें आमकां रचल्यान पळय आमी कोणाच्या हाताचें काम देवाच्या हाताचें काम आमी जावन आसा देवान आमकां रचल्या मोगाचें न्हू तर ह्या ह्या घरचो बांदपी कोण पयले देव मोगाचें न्हू न्ही तर ह्या बांदप्याचो मुल्या पातोर कोण जेजू क्रिस्त देखून आमी पळया तर आतां आमी हें बांदप कोणाचेर बांदून हाडल्या कोणाचे बुन्यादीचेर बांदून हाडल्या ह्या बांदपाचो मुल्या पातोर कोण म्हणून आमी पळयव्या देवाच्या उतरा मुखांतर पळया मोगाचें न्हू एफेशियन चॅप्टर 2 वर्स 20 एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 2 ओळ 20 कितें सांगता पळया दमदुतांचे आनी प्रवाद्याचे बुन्यादीचेर तुमकां बांदून हाडल्यात जेजू क्रिस्तस ह्या बांदपाचो मुल्या फातोर पूण कोणाचेर बांदून हाडल्या धर्मदुतांचेर आनी प्रवाद्यांच्या बुन्यादीचेर तुमकां बांदून हाडल्यात हे धर्मदूत कोण जेजूचे शिस मोगाचें न्हू पळय सकडगी जेजूचे शिस जावन आसले त्या काळार कितलो लोक आसलो त्या काळार मोगाचें जेजू कोणें विसरलें ह्या शिसांक जेजून विसरलें न्ही त्या काळार जेजूच्या काळार सगळ्यांक जेजून विसरलां गे ना मोगाचें कितलो लोक आसलो त्या काळार जेजूच्या काळार एक अंदाज 200 मिलियन धरया तर सडी आसूंक पुरो या उणो आसूंक पुरो पूण तांतूय जुदेवांक आमी धरया आतां आमी जुदेवांक आमी धरया जुदेवाचो कितलो लोक आसूंक पुरो एक अंदाज 4 मिलियन आमी धरया त्या 4 मिलियन जुदेवांक जेजून कितल्या जाणांक विसले खाली 12 जाणांक विसले न्ही ह्या 12 जाणांनी सगळो संवसार हालयलो की ना खाली 12 जाणां पळया मोगाचें न्हू देखूनच ह्या 12 जाणांक कोणें विसरून काडले जेजून
विंसून काडले गिना पळया मोगाचे न्हू त्या काळार जेजूच्या काळार बुदवंत आशिल्ले गिना जाणटे आशिल्ले गिना शिकपी आशिल्ले गिना पूण जेजून तांकां विसलें गी जेजून तांकां विसोना कित्याक बुदवंतांक ताणें विसोंक ना शिकप्यांक ताणें विसोंक ना जाणट्याक ताणें विसोंक ना मोगाचे न्हू कित्याक ताणें विसोंक ना कित्याक म्हळ्यार कोणाक ताणें विसलें शिकाप नाटलेल्याक ताणें विसलें मोगाचे न्हू कित्याक ताणें तांकां विसलें ह्या शिकप्यांक ह्या बुदवंत्यांक ह्या जाणट्यांक लजेक घालच्याक कित्याक लजेक घालच्या मोगाचे न्हू पळया जेजूच्या काळार शिकपी जाणटे जायते आशिल्ले मोगाचे न्हू पूण जेजून तांकां विसोंक ना कित्याक देवाचे उतार सांगता न्ही आमी पळया कुरिंदकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 1 ओळू 20 आनी 7 आनी 20 आनी 8 आमी वाचया फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 1 वर्स 27 to 28 तरी पूण जणाऱ्यांक लजेक घालच्याक संसार पिशे म्हूण लेखता ते देवान विसरून काडले जाणाऱ्यांक लजेक घालच्याक जाणटे म्हूण आसले तांकां लज बोगा जाय हांच्या मुखांत देखूनच जाणाऱ्यांक विसरून तांकां लजेक घालच्याक संसार पिशे म्हूण लेखता संसार पिशे म्हूण लेखता ते देवान विसरून काडले ते देवान विसरून काडले तशेंच बळवंताक लजेक घालच्याक संसार आसक्त म्हूण लेखता ते देवान विसरून काडले पळया कोणे विसरून काडले देवान विसरून काडले तर आमी पळया मोगाचे न्हू हे विसरून काडलेले कोण म्हणून आमी पळया लुकाच्या शुभ वर्तमानाक अध्याय 6 ओळू 12 तावन 16 पर्यंत आमी वाचया लूक चॅप्टर 6 वर्स 12 to 16 आमी वाचया त्या दिसांनी ते मागणे करूंक म्हूण एक दीस जेजू दोंगरार चडलो आनी थंय सगळी रात ताणें देवा लागीं मागणे करून करसिली पळया मोगाचे न्हू जेजू कितें करता ह्या 12 जाणांक जेजू विंसून काडच्या खातीर मोगाचे न्हू सगळी रात कितें करता मागण्यांत तो करसिता मोगाचे न्हू कोणा लागीं मागता तो बापा लागीं मागता मोगाचे न्हू बापाची खुशी तो जाणा जाता बाप कितें करूंक तो खुशी व्हरता म्हणून बापाची खुशी तो जाणा जाता मोगाचे न्हू कित्याक कोणाक विंसून काडीचे म्हणून बाप ताका कळीत करता जेजू ताचीच खुशी करता गी ना जेजू आपणाची खुशी करना जेजूक पदवी आशिल्ली जेजूक सगळें रायट सगळें अधिकार जेजूक आसलो देखून तो अधिकार तो मिसयूज करिना कितें करिना तो तो करिना मोगाचे न्हू तो दुरुपयोग तो करिना मोगाचे न्हू पूण तो कोणा लागीं मागता बापा लागीं मागता निजायकी कोणें विसरून काडलेशें सांग निजायकी बापान विसरून काडले कित्याक म्हळ्यार जेजू पासून तूं मागणें करता आनी आपल्या शिसा पासून तूं मागणें करता त्या मागण्याचेर जेजू कितें सांगता पळया आमी वाचया जुवांचो शुभ वर्तमान अध्याय 17 ओळू 6 आमी काडया जॉन 17 व 6 मागीर हांगा पाटये तुवें संवसारांत ते विसरून काड म्हाका दिले तांकां तुजें नांव हांवें कळीत केलां ते तुजे आसले आनी तांकां तुवें म्हाका दिले तुज्या उतराक ते काल जाल्यात पळया मोगाचे न्हू जेजून कोणाक विसरून केला कोणा जेजूच्या हातांत कोण बापान कोणाच्या हातांत घाला तांकां जेजूच्या हातांत घाला मोगाचे न्हू जेजूच्या अधीन जेजूच्या स्वाधीन दिलां कोणें बापान मोगाचे न्हू कित्याक म्हळ्यार जेजू तांकां आतां कोणाचो संदेश दिवंक कशी व्हरता पळया मोगाचे न्हू आमी वाचया तांतूच 14वी ओळ वाच हांवें तांकां तुजो संदेश दिला पळया हांवें तांकां कोणाचो संदेश बापाचो संदेश देवाचो संदेश मोगाचे न्हू देखून त्या कांतार आसा ताळो आपल्या सेवाकांक संदेश देवाचो सर्गीतावन सोडलो ताणें संदेश मोगाचो लो आपल्या सेवाकाचो संदेश देवाचो सर्गीतावन धाडलो ताणें संदेश मोगाचो देवाचो सप जावना सासत देवाचो सप बरो संदेश देवाचो सप बरी कोबार देवाचो सप सासणीक जिवीत पळय आतां पाटये सगळी रात ताणें देवा लागीं मागणें करून करसिले उपरांत कितें सांगता 13वी ओळ दीस उजवाडतस आपल्या शिसांक ताणें चडशीं आपयले आनी तांच्या मदल्या 12 जाणांक विंसून काड तांकां धर्मदूत म्हणून नांव दिलें तांकां धर्मदूत म्हणून नांव दिलें पळय आतां कोण हे 12 जाण ते 12 जाण हे सिमांव जाका ताणें पेद्रो म्हूण नांव दिलें आनी ताचो भाव आंद्रे जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव फिलीप आनी बार्तोलोमेव
मातेव आनी तोमास अल्फेवाचो पूत जाकोब आनी देशभक्त म्हणटले तो सिमाव जाकोबाचो पूत जूद आनी उपरांत विश्वासघात केल्लो जुदास इस्कारियोत. पळय कितले जाण जाले 12 जण जाले मोगोजन. पळय तांकां खंयचें नांव दिलें धर्मदूत म्हणलें नांव दिल्लें. धर्मदूत म्हणलें मोगोजन देवा हातावन मेळिल्लें एक विशेश हें नांव जावन आसा मोगोजन. धर्मदूत म्हणलें नांव जेजून तांकां कोणें दिल्लें जेजून तांकां दिल्लें मोगोजन. धर्मदूत म्हणलें नांव देवा हातावन मेळिल्लें एक विशेश एक देणें तें जावन आसा. देखून पळया मोगोजन आमी इंग्लिशान कितें म्हणटा अपोस्टल न्ही अपोस्टल म्हणटा कोंकणींत आमी अपोस्टल म्हणटा न्ही. आज पळया मोगोजन आज कितलेशे मोग आपणाक कितलेशे सुवार्थेगार न्ही सुवार्ता परगट करतले आपणाक अपोस्टल म्हणून नांव दिवन आसात न्ही आसात की ना. पळया मोगोजन पूण देवाच्या उतरा प्रकार आमी पळोवंक गेल्यार हे आमकां सारकी घी म्हूण आमकां दिसता की ना सारकी घी न्ही कित्याक आमकां एक सारकी घी म्हूण आमकां सवाल आमकां उदेता मोगोजन. पूण आज आमी आयकलां जायते फावटी युट्यूबांत आमी पळयता तूं टीव्हींत आमी पळयता अपोस्टल अपोस्टल म्हणटा पूण देवाच्या उतरा प्रकार आमकां हे सारकें म्हूण आमकां दिसना. कोणें प्रत्येक तरान जेजूनच विसरून काडलें आज खुद्द तसो अपोस्टल म्हूण नांव दिवतात मोगोजन. पळया देवाच्या उतर हांगा सांगता. पळया मोगोजन आतां पावला विशयान तसं आमी सांगचें जाल्यार पावलो जेजूच्या 12 जाणां शिसां पैकी एकलो न्ही. पावलो जेजूच्या 12 जाणां शिसां पैकी तो एकलो न्ही मग जेजूच्या 12 जाणां शिसां पैकी तो न्ही धर्मदूत तो न्ही जावन आसलो. पूण तो धर्मदूत वैगी न्ही सांग पावलो धर्मदूत वैगी न्ही. पळया मोगोजन देवाचें उतर कितें सांगता पळया रोमाकारांक बरोवन अध्याय 11 वळो 13 आमी काडया. रोमन चॅप्टर 11 वर्स 13. आनी आतां जुदेव न्ही आसलेल्या तुमचे लागीं पळया आतां हांव जुदेव न्ही आसलेल्या तुमचे लागीं हांव उलोवंक अपेक्षिता जुदेव न्ही आसलेल्यांचो धर्मदूत हांव. पळया जुदेव न्ही आसलेल्यांचो धर्मदूत हांव म्हणटा. पळय हांगा तो म्हणटा इतलें बरें ताका बिरूद मेळ्ळां हें देवाचें देणें जावन हें मेळ्ळां. पळय मोगोजन जुदेव न्ही आसलेल्यांचो धर्मदूत म्हणलें इतलें व्हडलें नांव ताका मेळ्ळां मोगोजन. पळया तो कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत बरयत आसतना तो कितें म्हणटा पळया आमी वाचया. कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 15 वळ 9 आमी काडया. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 15 वर्स 9 आमी काडया. धर्मदूता मदें हांव कनिश्ट. पळया इतलें व्हडलें नांव ताका मेळ्ळें. आतां तो कितें म्हणटा तो जाणा जाता हे धर्मदूता मदें हांव कनिश्ट. धर्मदूत म्हणलें नांव लेगून म्हाका फावो न्ही. पळया धर्मदूत म्हणलें हें नांव सयत लेगून म्हाका तें फावो न्हय. कित्याक देवाचे पवित्र सभेक हांवें दग दिल्या. पळया मोगोजन तो कितें करनासलो देवाच्या पवित्र सभेक तो दग दितलो मोगोजन. देवाची ती पवित्र सभा मोगोजन तो देसवाट करूंक वावुरतलो. सोम्याच्या पाटला उदारांक मोगोजन तो जिविशी मारून फातरावन जिविशी मारूंक तो चिंतलो मोगोजन. हें सगळें ताका उडासाक येता मोगोजन. उडासाक येता आसतना हांवें कितें करनासलो हांव कसो जावन आसलो कसल्या दारूण काळजाचो हांव जावन आसलो म्हणून तो फ्लॅशबॅक सगळें कितें करता तो उडासाक हाडटा मोगोजन. तर तें हें सगळें उडास आयल्या तो म्हणटा हें नांव निजायकी म्हाका फावो न्हय म्हणटा. पळया मोगोजन देखूनच पळया देव कितलो दयाळ न्ही देव कितलो पळय ताच्या दारुणाक पळोवंक गेल्यार निजायकी आमकां अशें बगता आसतना ताका आमी कितें चिंता तो ताच्या विशयांत तो कितलो दारूण काळज आसतना कितलो खोटो न्ही म्हणून आमी चिंता देव हाका बोगशीत की देव सुद्दां ताका बोगसूंक ना म्हणून तशें जाल्यार दारूण व्हडूं भुरग्यांक ल्हानांक दरा व्हडूं भुरगीं म्हूण पळय नासतना स्त्रियो म्हूण पळय नासतना ल्हान म्हूण पळय नासतना व्हडा म्हूण पळय नासतना प्रायवंतां म्हूण पळय नासतना व्हड धरणान बंदेसाळान वचूंक तो घालतालो मोगोजन. तितलें दारूण जावन आसलें ताजें काळीज कडपा बरी जावन आसलें ताचें काळीज देखून असल्यांक आमकां पळयतना देवी आमकां बक्षीत गी देवी आमकां दया दाखयत गी देवाची काकूळ हाका लाभात गी म्हण आमकां सवाल उदेता गी ना खंडीत उदेता मोगोजन. पूण देवाचें उतर सांगता न्ही जांकां दया दाखोवंक खुशी आसा तांकां हांव दया दाखयतलो. जांची काकूळट करूंक म्हाका खुशी आसा तांची काकूळट हांव करतलोच मोगोजन. तितल्या दारूण काळजाच्याक पावला देवान ताका बदलिला मोगोजन. पळया देखूनच तो म्हणटा देखूनच देव कितलो दयाळ देव कितलो काकूळदार म्हण आमकां हांगा दिसून येता गी ना. देवाची दयाळाय देवाची काकूळट कितली वर्ती त्या ताच्या दयेनच आमकां वेडो घाला मोगोजन. आज आमी जायते पटी दारूण काळजांत आमी जियोन आसल्या त्या कडपाच्या काळजांत आमी जियोन आसल्या हांव म्हजें म्हणलें चिंतून गर्वान हांगार आमी जियोन आसल्या. पूण जाल्यारय त्या गर्वांत आसतना त्या देवाच्या दयेन आमकां रेवड घाला गी ना त्या काकूळटीन आमकां पळया म्हाका ही जावनाची दयाची अपरमीत दया आनी काकूळट मीत मेर नासलेलो मोग ताणें आमकां दाखयला. पळया मोगोजन आतां आमी पळोवंक गेल्यार
ह्या धर्मशास्त्रा विशयांत गलात घरांक बरोवन सांग पावलो कितें सांगता पळया जेजूच्या शिश्यां भितरलो पेद्रू कोणाचो धर्मदूत जावन आसलो खंय म्हूण पळया तो सांगता आमी वाचया आनी पावलो कोणाचो धर्मदूत जावच्याक नेमला पळया गलात घरांक बरोवन आदी 2 ओळ 7 ते 9 पर्यंत आमी काडया गलेशियन चॅप्टर 2 वर्स 7 to 9 बदलाक जशें सुन्नत केल्ल्यांक सुवार्ता परगट करची ताकीद पेद्रूक मेळ्ळ्या सुवार्थ पळया बदलाक सुन्नत केल्ल्यांक सुवार्ता परगट करची ताकीद कोणाक मेळ्ळ्या पेद्रूक मेळ्ळ्या तशें सुन्नत करिनासलेल्यांक सुन्नत करिनासलेल्यांक म्हळ्यार हेर जातींच्यांक सुवार्ता परगट करची ताकीद म्हाका मेळ्ळ्या म्हूण ते सक्कड ओपले ते ओपले ते जाणा जाले कित्याक सुन्नत केल्या सो दमदूत जावच्याक जाणे पेद्रूक नेमला पळया पेद्रूक कोणा नेमला सुन्नत केल्ले दमदूत जावचो कोणाक नेमला ताणे पेद्रूक नेमल्या ताणेंच हेर जातीच्या लोकांचो दमदूत जावंक म्हाकाय नेमला हेर जातींच्याय लोकांचो धर्मदूत जावंक कोणाक नेमला पावलोक नेमला पळया 9वी ओळ तवळ सभेचे कांबे कशे आसलेल्या जाकोबान केफासान आनी जुआवन देवातावन म्हाका मेळिल्ले हे विशेष देणे वळखून पळया देवातावन मेळिल्ले विशेष देणे हें जावन आसा मोगाचें तें वळखून म्हाका आनी बार्नबासाक आपले 6 वराडी म्हूण पासारले आनी हे साम्मतेचो गुर्त कसो आमी एकामेकाचे हात धरले हांवें आनी बार्नबासान हेर जातींच्या मदें आनी तांणी सुन्नत केल्ल्या मदें वेचे म्हूण निर्धार केलो पळया हांगा निर्धार केलो म्हणटा पळया मुखार पळया कितें घडटा बार्नबासाक खंयच्याक बुल्लो म्हणटा पळया तो मुखार आमी वाचया 13 to 14 आमी वाचया तातूंत 13वी आनी 14वी ओळ आमी वाचया उरिल्ल्या जुदेवांनी ताचे संगता मेळोवन कापटीपण आदारलें की बार्नबास सयत तांच्या कापटीपणाक बुल्लो पळया ह्या कापटीपणाक बार्नबासी हाका बुल्लो म्हणटा वो बरो मनीस म्हणून धर्मशास्त्राच्या कृत्यान आमकां वाचूंक मेळटा हाका नांवूय मेळ्ळां मोगाचें पूण हांगा ह्या बार्नबासा विशयांत सांग पावलो कितें सांगता तांच्या कापटीपणाक लागून वो बार्नबास बुल्लो देखून सांग पावलो ताका आतां कितें सांगता पळया पूण सुवार्तेच्या 7 प्रकार ते शीद आसलानांत म्हूण म्हाका दिसतस सगळ्या हुजीर केफासाक हांवें म्हळें जर जल्मान जुदेव जावन तूं जुदेवा बरी न्हय बगार हेर जातीच्या बरी जियेताय जाल्यार तुवें हेर जातीच्यांक जुदेवा बरी जियोंक बोळ करचें कशें पळया मोगाचें हांगा सांग पावलो पळया सांग पावलो देवाक मानवानात आसतलें या कितें देवाक मानवानात आसतलें करचें जाल्यार तूं तांकां कितें सांगता बेश्टयता मोगाचें तांकां सयत तूं सोडिना कोणाक आमी सोडिना बार्नबासाक थंयच तो सोडिना मोगाचें कित्याक ते सारके न्हय आसलेले करतले मोगाचें बार्नबासाक ते सोडूनात आनी केफासाक सयत सोडूंक ना मोगाचें तितलेंच न्हय जेजूचो शिष्य जावन आसलो पेद्रू सयत ताणें सोडूंक ना ताची सूख ताणें दाखोवन दिली मोगाचें पेद्रू की तो खंयच्यान येताना अंतियोकाक येता आसतना पेद्रूक मुखामुखी तो आड रावलो खंय कित्याक सारकें न्हय आसलेले तो करतलो खंय पळया मोगाचें आपल्या शिसांक पावलो तिद्विता पेद्रू म्हण तो पळयना न्ही तांकां तो सूख केल्ल्या वेळार तांची सूख तो दाखोवन दिता तांकां तिद्विता मोगाचें पळया हें देवाचें उतार कित्याक म्हाका आनी तुका देवाचें उतार म्हाका आनी तुका आमकां तिद्विता गिना हें देवाचें उतार तांकां गी कोणाक आमी आतां कोण आसा जिवंत आसलेल्यांक न्ही मेल्ल्यांक गे आतां ना आतां आज हांव आनी तूं आमी हांगा जिवंत आसा मोगाचें हें उतार म्हाका आनी तुका आमकां आयकतल्या समेस्ताक मोगाचें जर तर मोगाचें आमी त्या अनभवाट त्या बरी आमी जियेता तर जर तर आमी सारकें न्हय आसलेलें आमी करता तर मोगाचें पळया सावलो ताच्या पत्रा मुखांतर आमकां जागृत दिवनूच तो आसता 17 दिवन आसा गे ना ताच्या पत्रा मुखांतर न्ही कितलेशे फावटी आमकां ताणें 17 दिल्या मोगाचें तो सांगता रक्तामासाक संबंध जाल्ले विशयान तो सांगता हें सोडी जाय तें सोडी जाय हें धरूंक नजो हें सांडी जाय तें सांडी जाय हें करूंक नजो तें करूंक नजो म्हणून पावलो आमकां ताच्या पत्रा मुखांतर तो आमकां 17 दिता पळया मोगाचें आमी वाचया तो कितें कसले 17 दिता पळया एफेस घरांक बरयल्या पत्राक आमी या एफेशियन चॅप्टर 4 वर्स 31 आमी काडया एफेस घरांक बरयल्या पत्रांत आदे 4 ओळ 30 आनी 1 आमी काडया दुस्मानकाय राग आनी क्रोध तुमी सांडा पळया दुस्मानकाय राग आनी क्रोध तुमी सांडा हंकारी उलोवणे निष्कुचार आनी एकामेकाची निंदा हे सगळे तुमी पयस करा पळया हे तुमी सांडी जे राग मोसोर आनी हे सगळे कितें करी जे तुमी पयस करी जे सगळे खंय तावन उपजाता
रक्ता मसा तावन हें सगळें उपजा देखून तो सांडा आनी पयस करा म्हणटा तातूंच आमी एफेशियन चॅप्टर 5 वर्स 3 काडया 3 ओळ एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आदे 5 ओळ 3 देवाची भुरगीं म्हणलेल्या तुमचे मदें व्याभिचार कसली नापसंद साल वा अपस्वाद हांची सावळी पर्यंत आसा म्हूण आयकूंक मेळना जावं. पळय हें सगळें आमकां आयकूंक मेळना जावं. जें कितें रक्ता मसा कितें संबंद जाल्ले आमचे तें आसा तो मोगाचें न्हू तो सगळ्या कडेन जायत्या पत्रांत आमकां वाचूंक मेळटा मोगाचें न्हू. हें सगळें सांडीचें हें आमकां आयकूंक मेळना जो तो म्हणटा पळय तातूंत 11वी ओळ वास तातूंत 11वी 5:11 काळोखाच्या निर्फळ कामांनी हात घालूंक वचनाकात. पळय असल्या कामाक हांवें आनी तुवें हात घालूंक वचनाकात म्हणटा. वास वास कंप्लीट करते. तितलेंच न्ही तसल्या कामांचेर तुमी निषेध उसारा. असल्या कामाचेर हांवें तुवें कितें करीचे काय निषेध उसारीचे की निषेध दिसला कितें म्हण आमी बोर्ड घालीचे न्ही कितें करीचे निषेध उसारा म्हणटा देवाचें उतर कोण म्हणटा पावलो म्हणटा. आतां 15वी ओळ वास देखून तुमचे साली विशान तुम्ही वर्ते सत्रायेर रावा. देखून आमच्या साली विशयात आमी कितें करीचे काय वर्त्या सत्रायेन रावा म्हणटा. जाली किती ओळ 15वी तुम्ही बुधवंता बरी सलजय बुध नातलेल्या बरी न्हय. पळय आमी कशें सलजय काय बुधवंता बरी आमगी सलजय म्हणटा. देवाचें उतर आमकां कितें शिकयता बरी बुदू आमकां शिकयता न्ही जणवाय शिकयता बरी बुदू शिकयता. देवाच्या उतरां मुखांत आमी बुदवंत जाता गिना आमकां कळटा गिना खंयचें बरें खंयचें वायट खंयचें मरण खंयचें जिवीत खंयचें सत खंयचें फोट खंयचो काळोख खंयचो उजवाड न्ही खंयचो शिराप खंयचो आशिर्वाद म्हण आमकां कळटा गिना. देवाच्या उतरां पयलीं आमकां कळटालें गे पयलीं आमकां कळनातलें मदें आमकां कळूंक कळनातलें आमी सुकून पडटले हांव पूण आमचें अंतस्करण आमकां कांत येनातलें. कित्याक म्हळ्यार आतां पळय इल्लीशी एक सूक म्हणी केल्यार आमचें अंतस्करण आमकां कांत येता गिना आमकां रावूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार तें अंतस्करण आमकां कांत येता मोगाचें. पयलीं आमी आमचें काळीज धरून जाल्लें कडपा बरें जाल्लें तें कितलें मारल्यार ताका कळोंक लागोंक लागनातलें आमकां सूक म्हणून कळनातलें मोगाचें. जेन्ना देवाच्या उतरां तें हांव आनी तूं आयल्या मोगाचें आमी देवाचीं भुरगीं सुकून पडलेल्या वेळार आमचें अंतस्करण आमकां कांत येता गिना खंडीत आमकां कांत येता मोगाचें. देखूनच पावल म्हणटा कितें देखून असल्या सालींत जर तर हांव आनी तूं आमी जियेता तर मोगाचें आमी कितें करता ह्या मंदिरांत ह्या घरांत देव बिडार करता गी जेजू क्रिस्त बिडार करता गी असल्या सालींत जर तर आमी जियेता तर देव पवित्रत्म जेजू क्रिस्त ह्या बिडार करता गी ना. जर तर देव जेजू क्रिस्त ह्या पवित्रत्म ह्या ती बिडार करिना जाल्यार आमी आदलोन पडटा गिना आमी धांटोन पडटा गिना ही बुन्याद कसलोन पडटा गिना खंडीत मोगाचें. देखूनच हांवें म्हळें बोरें हेंय मंदीर बांदता आसतना जाता तितल्यो बोऱ्यांतल्यो बऱ्यो वस्तू आमी वापरन आमी बांदून हाडी जाय. कित्याक तें वायट आका सरी करचें जाल्यार रक्ता मासाच्या संबंदांत हांव आमी पयस करून बोरें तावन हे बुन्याद आमची बांदून हाडल्यार आमी पडटा गी ना. देखून आमची बुन्याद पडनातल्या बरें आमी कोणें कितें करी जाय पळया एफेसकारांक बरयल्या सांग पावलो सांगता एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आदे 5 ओळ 10 आमी काडया. एफेशियन चॅप्टर 5 वर्स 10 सोम्याक कितें मानवता तें सोदून काडूंक शिका. सोम्याक कितें मानवता तें सोदून काडूंक आमी शिका जाय म्हणटा. हांवें आनी तुवें मोगाचें आमी हर एकल्यानी सोम्याक कितें मानवता तें सोदून आमी काडूंक शिका जाय. कित्याक आमची बुन्यादच सोम्याचेर आशिल्ल्या वेळार मोगाचें तर आमी सोम्याक कितें मानवता आमी सोम्याचें न्ही आमचे देवाचे उतर सांगता न्ही तुमचें मन क्रिस्ताचें मन जावं दी तुमचें व्यक्तित्व क्रिस्ताचें व्यक्तित्व जावं दी तुमचे स्वभाव आमचे स्वभाव म्हजे स्वभाव कोणाचे स्वभाव जावं दी सगळे म्हजे स्वभाव क्रिस्ताचे स्वभाव म्हजें व्यक्तित्व क्रिस्ताचें येत्वीक बरेशे गूण बऱ्या गुणांनी आज आमकां हें मंदीर बांदून हाडूं तेन्ना असले बांदून हाडल्यार म्हाका हें मंदीर कसलोन पडटा गे खंडीत तें कसलोन पडना. जर तर रक्ता मासाच्या मंदिरांत बांदून एक राग म्हणलो एक आमचें तें आसल्यार पुरो न्ही सगळे जिविताक आमी उजो दिता गे ना मंदीर कितें जालें सगळें कितें सगळें जिवीत उलपोन येता मोगाचें आमचें हें हांगा न्हू कितलें सगळें नाश करिता. देखून जेजू म्हणल्या आमच्या त्या कडपाचेर मोगाचें न्हू म्हळ्यार भावार्थ त्याचें सगळें आमी मंदीर बांदून हाडल्यार कितें जाता तें भाळटा मोगाचें. वारें येवं दी वादळ येवं दी म्हळ्यार कश्ट विघ्नां अनवरां चलवणी दूख खंत बेजार हें सगळें निरासपण आमचें तें आयल्यार मारतलें आमकां पूण आमी कसलोन पडटा गी ना उतरून आमी येतले ह्या कश्टांतावन मोगाचें न्हू ह्या कश्टांतावन ह्या विघ्नांतावन आमी उतरून येतले कसलोन आमी बिलकुल पडचें न्हू. कित्याक बुन्याद कोणाचेर आसा जेजू क्रिस्ताचेर बुन्याद आमी घाल्या तर मोगाचें न्हू. कित्याक ही सगळी पवित्र सभाचें मूल्य फातर कोण जावन आसा
जेजू क्रिस्त जावन आसा मोगाचेनो आमचो मुल्यापत्र कोण जावन आसा जेजू क्रिस्त जावन आसा मोगाचेनो पळया आतां आमी जेजू विशयांत आनी शिसां विशयांत सांगचें जाल्यार हे शिस जेजू ह्या संवसारांत आसतना शिसां लागीं उलोवन नासलो न्ही शिसां लागीं उलोवन लोकां लागीं तो उलोवन नासलो लोकां लागीं उलोवन आसतना जेजू कशें उलयतालो वापारी मुखांतर उलयतालो न्ही वापारी मुखांत उलयता आसतना शिसांक शिस जेजू लागीं विचारतात तूं वापारी तांच्या लागीं कित्याक उलयताय म्हणटा आसतना जेजू ताका जाप दिता पळया आमी वाचया कित्याक म्हण सांगता जेजू तेन्ना जेजूची जाप कसली पळया मातेवाच्या शुभ वर्तमानाक आमी या मॅथ्यू चॅप्टर 13 वर्स 10 to 11 आमी काडया मातेवाचो शुभ वर्तमान अध्याय 13 ओळू 10 तावन 11 पर्यंत उपरांत शिस फुडें येवन जेजू लागीं विचारी लागले पळय आतां जेजू मुखार येता जे शिस मुखार येतात आनी जेजू लागीं येवन विचारतात तूं तांचे लागीं ओपारींनी कित्याक उलयताय पळय शिसांक कळना तूं कित्याक तांचे लागीं ओपाऱ्यांनी उलयताय ताणें तांकां जाप दिली ताणें तांकां जाप दिली कित्याक म्हळ्यार सर्गींच्या राज्याचे गूट समजूंक तुमकां फावो जाला तांकां फावो जावंक ना पळय मोगाचेनो सर्गींच्या राजाचे गूट समजून घेवंक तुमकां फावो जाला तांकां फावो जावंक ना दोळे आसून ते कुड्डे कान आसून ते बेरे मागीर कितें तोंड आसून तांकां जावना मोगाचेनो कितले जेजू तांकां सांगल्यार तांकां समजनातलें देखून तुका कशें वपात उलयचें पडलें जेजून तांकां वापारींनी तांचे लागीं उलयचें पडलें मोगाचेनो देखूनच हांगा पावल सांगता आदल्या काळार मोगाचेनो तो सांगता कितें म्हळ्यार खंयचोच कळीत नासलो गुट कोणाक कळीत केलो की ताणें ह्याच धर्मदतांक आनी प्रवाद्या मुखांतर उगडापो केलो म्हणटा पळया आमी वाचया एफेस घरांक बरोवन पावल सांगता एफेशियन चॅप्टर 3 वर्स 3 to 5 आमी काडया एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 3 ओळ 3 तावन 5 पर्यंत आमी वाचया हांवें आतां संक्षिप्त तरान बरयलां तशें देवान आपली गुपीत मांडावळ म्हाका कळीत केल्या म्हाका कळीत केला कित्याक तो धर्मदूत मोगाचेनो देवान सगळ्यांक ताका कळीत केला न्ही जेजू पावलो दमस्कांत येता आसतना कोण ताच्या लागीं उलयलो जेजू ताच्या लागीं उलयलो ताचें एनकावंटर थंय जाल्लें न्ही टर्निंग पॉयंट थंय जाल्लो थंय उरलो मोगाचेनो हांव जेजू म्हाका कित्याक तूं दग दिताय सगळें मोगाचेनो जेजून म्हाका कळीत केला म्हणटा कितें जालां म्हणटा सगळें म्हाका कोणें कळीत केलां जेजून कळीत केला मोगाचेनो पळयात जेजूच्या शिसांचे कितो मुखार वचून पावला कितलीं पत्रां ताणें बरयल्यांत 12 पत्रां न्ही पावलान कितलीं पत्रां बरयल्यांत 14 पत्रां बरयल्यांत न्ही आनी जुवावन कितलें बरयल्यांत शिसांनी कितलें बरयल्यांत जुवावन 5 पत्रां बरयल्यांत न्ही जुवांचें मागीर पयलें पत्र दुसरें पत्र उगडापणाचें न्ही उरलें शिसांनी कितलें पत्रां बरयल्यांत जाकोबान सगळ्यांनी एक पावलो खंय मुखार पावला कितलें पळया मोगाचेनो न्ही देखूनच तो हो धर्मदूत म्हाका कळीत केला म्हणटा हे विशीं वाचतना क्रिस्ताच्या गुटाची समजणी कितले संपूर्णयेन हांवें घेतल्या म्हूण तुमकां कळीत जातलें आदल्या काळार खंयचेच संततीक कळीत करूंक नासलेलो हो गूट ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरकत्म्या मारिफात भाग्यवान दमदूतांक आनी प्रवाद्यांक उगडला कळीत नासलेलो गूट कोणाक उगडला देखून मोगाचेनो हो गूट कितें जावन आसलो कितें पयलेंत तो कितें जावन आसलो आदल्या काळार मोगाचेनो न्ही वेळ काळ आराम सुरू जावच्या पयलें कितें जावन आसलो लिपोवन आसलो मोगाचेनो गुपीत तो आसलो सगळ्या वंशावळींत तो लिपोवन आसलेलो हो गूट मोगाचेनो कितें जाता ताच्या धर्मदूता मुखांतर आनी प्रवाद्या मुखांतर तो देव उगडापे करता मोगाचेनो तांकां कळीत नासलें मोगाचेनो पूण देव कितें करता ताच्या पुता प्रवाद्या धर्मदूता मुखांतर तो उगडापे करता म्हणटा पळय देखूनच म्हणटा पळय म्हाका देखून देवाच्या पवित्र सभेंत तर पयलें कोणाक देवान नेमल्यांत कोणाक देवान विंचल्यांत म्हूण पळया आमी वाचया कुरिंत घरांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 12 ओळ 20 आनी 8 आमी काडया देवाच्या पवित्र सभेंत पयलें कोणाचें लिस्टेर कोण आसा पळया कुरिंत घरांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 12 ओळ 20 आनी 8 आमी काडया पवित्र सभेन देवान नेमल्यात ते हे पवित्र सभेन देवान नेमल्यात ते हे पयले दमदूत पयले कोण धर्मदूत मोगाचेनो उपरांत कोण आयले दुसरे प्रवादी पळया मोगाचेनो पयले हांगा धर्मदूत येतात उपरांत प्रवादी मोगाचेनो देखूनच धर्मदूता मुखांतर जेजून सगळें कोणाक कळीत केलें जेजून सगळीं जाता
धर्मदूतांक न्ही सगळें पयलें तांकां कळीत नासलें मोगाचें उपरांत जेजू कितें जावन मरून सर्गान गेल्या उपरांत मोगाचें जेजू कितें करता पवित्र आत्मो तो धाडटा मोगाचें आनी ताच्या शिसा मुखांतर ताणें कितें उलयलें सगळें तें कितें प्रगट करतात की ना तांकां उडास येता मोगाचें पयलें जेजू तांचे लागीं उलयत आसतना तांकां कळूंकूच कळनासलें जेजू विशयांत कितेंय जेजू तांचे लागीं उलोवं नासतना तांकां उगडापें जायनासलें मोगाचें सत देखूनच न्ही क्रिस्त एक फावटी जेजू तांचे लागींच विचारताले म्हाका लोक कोण म्हूण आपयता थोडे स्नान जातात जुवांव म्हणटा थोडे प्रवादी म्हणटा थोडे एलिया म्हणटात थोडे स्नान जातात जुवांव पैकी एकलो म्हणटा त्या वेळार जेजूच आपल्या शिसा लागीं कितें म्हणटा जेजू तुमी म्हाका कोण म्हूण आपयतात म्हणून जेजू शिसा लागींच विचारता आसतना पेद्रू कितें जाप दिता तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पोतू पूण पेद्रूक कळीत आसलें की कोणें उगडापें केल्लें देवान उगडापें केल्लें मोगाचें तांकां कळीत नासलें जेजू जायते ताच्या मरणा विशयान सांगतालो वो कितें उलयता वो काले उलयता सवाल करया म्हळ्यार तांकां धैर्य ना जेजू लागीं काले विचारया म्हळ्यार तांकां धैर्यच ना मोगाचें कित्याक तांकां कितलें सांगल्यार तांकां कळीतच तांकां समजूंकूच समजनासलें मोगाचें जेन्ना मोगाचें पवित्र आत्मो तांचें तें देवून आयलो मोगाचें कितलें स्वताने कितलें उगडापें केलें गे ना तांणी कसलें धैर्यान पुक्का जावन आसलें मोगाचें कांयच शिकप नासलेलें तांकां पळोवन कितें जावन पावलें तें अजाप जावन पावलें मोगाचें कित्याक हें सगळें तांणी सांगलां जाल्यार ह्या पवित्र पुस्तकांत बरयलां जाल्यार मोगाचें देवाचें सांगता न्ही धर्मदूतान जावन प्रवादी मुखांतर आमकां बांदून हाडलां म्हणटना ही सगळी शिकून तांणी कशी प्रगट केली पवित्र आत्म्या मुखांतर मोगाचें सा पावलून प्रगट केल्ली पवित्र आत्म्या मुखार ताच्याच स्वंत कुशेन ताणें प्रगट केली की ना पवित्र आत्म्याच्या बळान मोगाचें म्हाका कोणीय सांगिल्लें न्ही तो म्हणटा म्हाका कोणीय सांगून दिवना म्हणटा खुद्द पवित्र आत्म्या जेजूनच ताका सगळीं स्वता कळीत केल्ली म्हणटा मोगाचें पळया देखूनच आतां तुवें कितें वाचलें पाटी पवित्र सभांक देवान नेमल्यात पयले धर्मदूत दुसरे प्रवादी तिसरे शिकवणदार पळया पयले धर्मदूत दुसरे कोण जावन आसात प्रवादी म्हणटा आतां प्रवादी विशयान सांगचें जाल्यार हे प्रवादी कोण न्ही कोणाक प्रवादी म्हणटले प्रवादी कितें करतले पळय जेजू देवाचें उतर सांगता न्ही आमी वाचया पयलें एब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1 ओळ आमी 1 काडया एब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1 ओळ 1 आमी काडया आदी म्हाका परत्यान आनी साबार तरांनी प्रवाद्या मुखान देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो आदी म्हाका परत्यान साबार तरांनी देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो कोणा मुखांतर प्रवाद्या मुखांतर देव त्या वेळार प्रवाद्या मुखांतर उलयतलो मोगाचें कित्याक म्हळ्यार प्रवाद्याचें काम कितें जावन आसलें देवाची कुशी कळीत करचेंच लोकांक कळीत करचेंच प्रवाद्यांचें तें काम जावन आसलें देव कितें करूंक कुशी व्हरता मोगाचें डायरेक्ट देव करूंक जायना देखून देव कोणाक वापरतलो प्रवाद्या मुखांतर वापरतलो आनी देवाची कुशी कितें म्हणून लोकांक सगळें कळीत जायजे गे नाका देखून ह्या लोकांक कळीत जायजे जाल्यार ह्या लोकांक कळीत करचेंच प्रवाद्यांचें तें काम जावन आसलें मोगाचें न्ही प्रवाद्यांक पळया त्या काळार प्रवाद्यांक कितें म्हण आपयतलें न्ही पयलें प्रवाद्यांक कितें देवाचो मनीस म्हणटालें कित्याक देवाचो संदेश तो हाडून येतलो आनी दर्शी म्हूण आपयतलो आयकलां गे तुमी दर्शी पळया मोगाचें साम्वेल न्ही वय साम्वेल प्रवादी दाविदाक अभिषेक करूंक गेल्ल्या वेळार सर्वेस्पोर देव ताका सांगता तुज्या शिंगांत तेल घाल आनी शीद बेतलेमाच्या जस्य सरशीन वचू हांवें म्हज्या रायाक त्या जस्याच्या त्या पुता मदल्या एकल्याक हांवें विंचून काडला म्हणून सर्वेस्पोर देव साम्वेलाक धाडटा मोगाचें कित्याक ताका अभिषेक कित्याक म्हळ्यार प्रवाद्यांचे त्या काळार मोगाचें प्रवादी म्हणटा आसतना लोक भियेतलो मोगाचें कितें करतालो लोक एक तरेची भिरांत तांकां तें आसलें मोगाचें म्हळ्यार ते कितें सांगताले तें जातालें गी ना डायरेक्ट देव तांच्या मुखांत उलयतलो आमी आयकलां न्ही एलिशा जावं दी एलिया जावं दी तांकां सगळें देव आत्म्या मुखांतर कितें करतलो कळीत करतलो मोगाचें तेच परी मोगाचें हो साम्वेल प्रवादी जस्सेच्या घरा वेता आसतना आनी थंय वेता आसतना लोक एक तरेचे भिरांतीन भरता आनी भिरांतीन पळोवन ते कितें म्हणटा पळय आमी वाचया साम्वेलाचें पयलें पुस्तक अध्याय 16 ओळ 4 आमी काडया साम्वेल फर्स्ट साम्वेल चॅप्टर 16 वर्स 4 सर्वेस्परान दिल्ल्या आदेशा प्रमाणे सामुएलान केलें तो बेतलेहेमांत प्रवेश जालो तेदना तो बेतलेहेमांत प्रवेश जालो तेदना शाराचे मलगडे भिरांतीन बरोवन पळया सगळें कितें जालें की ते मलगडे सयत
भिरांत एक तरेची भिरांत तांकां दिसताली मोगाचें प्रवाद्यांची कित्याक म्हळ्यार देव प्रवाद्या मुखांतर सगळें करता म्हणून तांकां जाणा आसलें देखून त्या काळार जायते प्रवादी आसले मोगाचें थोडे फोडकेरे प्रवादी आसले देखूनच तें विचारता तूं निजायकी दर्शी म्हूण पळय हांगा मुखार कितें वाच ताका मेळोंक आयले तांणी विचारलें दर्शी तुजी भेट शांतीची तुजी भेट शांतीची म्हणून शांती तूं हाडून आयलाय न्ही निजायकी तुजी भेट शांतीची म्हणून विचारता आसतना मुखार कितें सांगता आद्य 9 आतां आमी 9 काडया तें कितें सांगता पळया साम्युएलाचें पयलें पुस्तक तेंय सांगता प्रवाद्या कितें सांगता पळया आमी प्रवाद्या विशयांत साम्युएलाचें पयलें पुस्तक आद्य 9 ओळ 9 आमी काडया पुरातन काळार पयले पुर्विल्ल्या काळार इस्रायेलान कोणी देवा लागीं विचारूंक वेताना तो अशें म्हणटलो कोणी देवा लागीं विचारूंक कालें वेता आसतना मोगाचें तो कितें म्हणटालो आमी दर्शी लागीं वचुया आमी कोणा लागीं वचुया आमी दर्शी लागीं वचुया कित्याक आजकाल प्रवादी म्हणटा तांकां त्या काळार दर्शी म्हणटले आजकाल प्रवादी म्हणटा त्या काळार तांकां कितें म्हणटले काय दर्शी म्हणटले देखूनच कोण साम्युएल साऊल खंय येता दर्शी लागे दर्शीक तो मेळोंक येता देखूनच त्या काळार ताका दर्शी म्हणटाले पळय आतां मुखली वळ वास तांतूस खंयच्या नांवान तांकां आपयताले पळय परत दावी वळ काड तांतूस दावी तेन्ना सावलान आपल्या सेवकाक म्हळें बरें ये आमी वचुया आनी ते देवाचो मनीस रावतलो त्या शहराक गेले कोण मनीस तो देवाचो मनीस मोगाचें दर्शी आनी देवाचो मनीस म्हणून ह्या प्रवाद्यांक म्हणटले मोगाचें कित्याक म्हळ्यार मोगाचें देव प्रवाद्या मुखांतर सत्राय दितालो देव प्रवाद्या मुखांत जागृतकाय कितें करतालो सत्राय दितालो जागृत करीतलो मोगाचें देवा मुखांतर पळया मोगाचें धर्मशास्त्राक पयस धर्मशास्त्रा प्रकारे ते जियेनातले धर्मशास्त्रांत पयस करून मोगाचें पथकांत ते जियोवन आसले खोटेपणांत ते जियोवन आसले देखूनच तांणी कितें करी जाय आसलें त्या पथकाक तांणी पाठ करून त्या खोटेपणाक तांणी पाठ करून देवा थंय परताचे म्हणून देव तांच्या प्रवादी मुखांतर तांकां जागृत दिवनूच आसतलो सत्राय दिवनूच तो आसतलो मोगाचें देखूनच पळया आमी पळयता निनिवे शहराच्या विशयान निनिवे शहराच्या लोकांक मोगाचें निनिवे शहरांत कितें खंयच्यात आसलें तें खोटेपणांत आसलें मोगाचें पळया मोगाचें त्या पथकांत आसल्या निनिवे शहराक कोण येता तें मोगाचें तें कोण येता कोणा मुखांत तें सत्राय दिता जोना प्रवादी मुखांत तें सत्राय दिता गे ना जोना प्रवादी निनिवे शहराक येता मोगाचें आनी तो कितें परगट करता आनी फकत 40 दीस मात्र उरल्यात कितें जातलें हें सगळें शहर नास जातलें म्हणून तो परगट करता मोगाचें इतलें आयकल्लेंच ह्या प्रवाद्याचें उतार आयकल्लेंच लोक कितें करता लोक तक्षणच मोगाचें देवाचेर विश्वास दवरूंक तो सुरू करता आनी आपली गुणी वस्त्रां तो मुस्तायकी घालता मोगाचें आनी कितें करता उपास करता मोगाचें तितलेंच न्ही ही खबर वचून कोणाक मेळटा रायाक वचून पावता मोगाचें रायाक ही खबर मेळटस राय कितें करता तो सिंहासना वयलो सकला देवता आनी आपली मुस्तायकी तो बदलिता मोगाचें आनी तोय गुणी वस्त्रां घालता आनी गोबरांत तोय वचून बसता कोणाचें उतार आयकल्लें तांणी प्रवाद्याचें उतार आयकून पळया मोगाचें तितलेंच न्ही परतून राय कितें करता पळया मोगाचें आमी वाचया तें परगट कितें करूंक लायता पळया जोनाक आमी जोना आदी 3 ओळ 7 तावन 10 पर्यंत आमी काडया जोना Chapter 3 verse 7 to 10 उपरांत ताणें निनिवेन अशें परगट करूंक लायलें रायाचें आनी ताच्या अधिकाऱ्याचें फर्माण हें मनशां आनी जानवरां गोरवां आनी बकरे कितेंच खायना जावं आनी उदक पियेना जावं मनशां तशें मनजाती गोणये वस्त्रां पांगरो आनी व्हडल्यान देवाक उलो मारूं पळय व्हडल्यान देवाक कोणा कोणा उलो मारचे काय देवाक उलो मारूं जण एकलो आपली वायट चाल आनी आपल्या हातांक लागून आसलेलो जुलूम सांडूं कोण जाणा एखाद्या वेळार देव आपले मौन बदलीत पळया कोण जाणा एखाद्या वेळार देव आपले मौन बदली एका विशयान देव मौन बदलिता मोगाचें खंयच्या विशयान म्हणून कळटा आनी आपलो जळटो राग थंड करीत आनी अशें आमचो नाश जावचो ना देवान तांची प्रतिक्रिया पळयली देवान तांची कितें पळयली आतां प्रतिक्रिया पळयली तांणी आपले वायट चालीक पाठ केली हें ताणें पळयलें आनी जे विघ्न आपूण तांचे धाडटलो म्हूण ताणें तांकां परगट केल्लें त्या विघ्ना विशीं
ताणें आपलें मन बदलिलें. ताणें मन बदलिलें गी ना बदलेलें मोगाचें केदला मोगाचें आमी पाताक रडोवन देवा तें परतात हांव तर मोगाचें हो एक सरगार जावचो संतोष खंय ने खंयसरी जायना खंय मोगाचें ने एकलो मणी पाताक रडोवन आपली जिनी परतून जिनी बदलून देवा तें कोण परतात मोगाचें त्या वेळार सरगार कितें जाता खंय तितलो संतोष पळया देव कितें करूंक भायसरलो देवाचें मन सयत देव बदलिता म्हणटा मोगाचें देखून देवाचें उतार आज आमकांय तेंच उलो दिता आमी मोगाचें आमच्या जिवितांत मोगाचें आमी पातकान पडून पातकी जिणी आजर तर आमी देवाक मानवनात आसलें ह्या देवाक वायट देवाच्या विरोध आमी कितें करता तर देवाक राग हाडोवचें आसलें आमी करता तर आमकां खंडीत मोगाचें जर तर आमी ते देवाचें उतार आयकून आमी देवा तें हें मन बदलून आमी देवा तें परतात तर देव आमकां दया दाखयता गी ना देव आमकां काकूळ दाखयता गी ना खंडीत मोगाचें देव आमकां काकूळ तूं दाखयता पळय मोगाचें हांगा सर्वेस्पराचें उतार निनेवेच्या लोकांक कोणा मारिफात पावलें जोना प्रवादी मुखार तांचे उतार तांणी स्विकार केलें गी ना सगळ्यांनी स्विकार केलें राया तावन धरिल्लें मोगाचें निमाणे व्यक्ती पर्यंत ताणें कितें केलें तें उतार ताणें स्विकार केलें मोगाचें आनी देवान तांचेर कितें केली देवान तांची काकूळटी केली तांचो नाश तांणी करूंक ना मोगाचें अशें मोगाचें पळया देखूनच आमकां देव दया दाखयता जेजू दया दाखयता गी ना दया दाखये जेजू पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाभये जेजू अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं वय मोगाचें अशें प्रवाद्या मुखांतर देव तांचे लागीं उलयतलो मोगाचें आनी कितें करतलो तांकां तांचे उतार आयकतलो मोगाचें पळया पवित्र पुस्तकांत जायते प्रवादी आसात गे ना जायते प्रवादी आसात थोडे व्हड प्रवादी थोडे ल्हान प्रवादी पळया मोगाचें इजाया एजेकिएल आनी कोण दानियल जेरेमिया हे सगळे व्हड प्रवादी ह्या प्रवाद्या मुखांतर देव उलयला गी ना देव ह्या प्रवाद्या मुखांतर उलयला मोगाचें देवान मोगाचें ह्या प्रवाद्या मुखांतर मोगाचें संदेश धाडला गी ना देवाचो संदेश ह्या प्रवाद्या मुखांतर देवान धाडला ह्याच प्रवाद्या मुखांतर देवान सगळ्या मनशा कुळाचे पातकाक बुक्सेल हें सोडवून दिला तारण परगट केला गी ना सगळ्या मनशा कुळाक मोगाचें देवान ह्या प्रवाद्या मुखांतर तारण परगट केल्या ह्याच प्रवाद्या मुखांतर देवान जायत्यो बसवणी केल्यात गी ना ने जायत्यो बसवणी केल्यात गी ना जायत्यो बसवणी केल्यात मोगाचें ह्याच प्रवाद्या मुखांतर देवाच्या राजा विशयान उलयलें गी ना शेवटी तें जैतवंत जातलें म्हणून उगडापें केलां गी ना सगळें केलां मोगाचें पूण देवाचें काम हें सगळें कितें केलां हें देव करता मोगाचें सगळें आपल्या नांवा पासून तें करता देव कितें करता देव सगळें करता जाल्यार आपल्या नांवा पासून तें करता हें देवाचें कितें जावन आसा हें देवाचें काम जावन आसा मोगाचें कोणाचें काम हें देवाचें काम जावन आसा मोगाचें देखूनच हांगा पावलो सांगता न्ही देखूनच हांगा पावलो कितें सांगता कोणा मुखांतर आमी बांदून हाडलां की ही बुन्याद पयिल्लें धर्मदुता मदें ही बुन्याद ही पवित्र सभा जावं दी ही आमची बुन्याद जावं दी खंयचेर धर्मदुता मुखांतर कित्याक म्हळ्यार धर्मदुता मुखांतर आमकां जायतीं सतां कळीत जाल्यात की ना न्ही देवान आतां पवित्र पुस्तक जेजू गेल्या उपरांत कोणा कडेन कळीत केली पवित्र आत्म्या मुखांत तांच्या मुखांतर आमकां कळीत केलें हें उतार आमी वाचून हें उतार आमी आयकून ह्याच उतरांचेर जर मोगाचें आमचें जिवीत बांदून हाडिल्ल्या वेळार आमचें बांदप कशें आसता घट्ट आसता मोगाचें देखून दुसरें कोणायचें आमकां वाचूंक ना खंयचोय बूक जावं दी खंयचोय पुस्तक जावं दी कोणेंय सांगिल्लें आमी करूंक ना फकत देवाच्या उतरां मारिफात ह्यो देवाचें उतार वो पवित्र पुस्तक करी जाल्यार कितलो वावर केला की ना न्ही कितलोसो लोक मारतीर मेला मोगाचें न्ही पळया हे सगळे शीस कशे मेले कोणा खातीर मेले जेजू खातीर सोम्या खातीर मोगाचें वो पुस्तक आमच्या हातांत मेळा जाय जाल्यार कितलें रगत वारयलां गी ना देखून मोगाचें देवाचें उतार सांगता हे ताणींच बरयल्लें न्ही पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा मुखांतर हे सगळे पवित्र पुस्तक बरयलात म्हणटा म्हाका आनी तुका शिकोवन दिवच्या खातीर म्हाका आनी तुका तिदवोवच्या खातीर म्हाका आनी तुका बेश्टोवच्या खातीर मोगाचें जेन्ना आमी तिदवीत आसतना जेन्ना देवाचें उतार आमकां बेश्टयत आसतना हांवें आनी तुवें धैर्य सांडूंक नजो मोगाचें आमकां कितें करता देव ह्याच उतरां मुखांत आमकां परिवर्तन करूंक आशेता आमची जिणी रुपांतर करूंक तो आशेता न्ही देखून हे देवाचें योजन देव मोग करतल्यांक मात्र करता म्हणटा बेश्टोवचें कोणें सगळ्यांक देवाक देव बेश्टयता गे सगळ्यांक देव बेश्टयना मोगाचें कोण तसो मोग करता मोग करतल्यांक न्ही बेश्टयता आनी तिदवीता आमी आमच्या भुरग्यांक मोगाचें आमी भुरग्यांक आतां मारता जाल्यार आमी तांकां द्वेश आसता गे तांकां आमचेर ना कित्याक आमी भुरग्यांचो मोग करता कित्याक आमी मोग केल्या जिवितांत तांचे वांकडी वाडटा आनी
दवरूंक नजो वायट वाटेक तांणी वचूंक नजो देखूनच तांकां जावंक पुरो डाडा जोरू मम्मा जोरू म्हणे तांकां भक्ता घेना म्हाका तो म्हाका सारा थोडे फुडें म्हाका डाडा नाकाच नाका म्हाका डाडा नाकाच नाका म्हाका मम्मा थोडे फुडें मम्मा जोर करतना मम्मा नाका डाडा नाका म्हणटा कित्याक आमी मोगाचे न्हू आमी भुरग्यांक तांकां कळीत आसना इस्कालांत हांव भुरगीं थोडे फावटी काण नाडटात पेन्सील जावं दी या कितें जावं दी म्हणजे साराक 2-3 फावटी कोणाचे पेन्सील हाडली एक फावटी साम्म जोर केले ताका हांवें देखूनच कित्याक म्हळ्यार आमी थंयच ताका बेश्टे येयल्यार कितें जाता फाल्यां सकाळीं एक पेन्सील आनी एक पुरवां आनी एक पेन्सील फाल्यां इरेजर पुरया डब्बोत येवंक पुरो घरा मागीर कितें जाता उपरांत तांकां कळीत ना मगो तीं भुरगीं तांकां कळीत ना पूण आमी तांकां तिदवीचे नाका उपरांत कितें हाडलां डाडाक सांगनाका मम्माक सांगनाका म्हण कित्याक आमची भुरगीं मोगाचें वांकडी वाट धरून नजो म्हणून आमची आशा आसा घेना सगळ्यांक आमची भुरगीं बऱ्या फुडार जोडीचे न्ही बरो फुडार आशेचे म्हणून आशा आसा घेना सगळ्यांक आसा मोगाचें देखून हे देवाचें उतर जेन्ना आमकांय मोगाचें आमी देवाचीं भुरगीं हांगा आसतलीं वय की न्ही ल्हान तावन दवरलें व्हड पर्यंत म्हातारी जावं दी ल्हान भुरगीं जावं दी आमी सगळीं कोणाक देवाची भुरगीं देखून देवाच्या भुरग्यांक देव दित आसतना देव भेटत आसतना आमी दैर सांडून ओ कित्याक तशें उलयता तो कित्याक तशें उलयता कोणाचें उतार तें जावंक पुरो हांव उलयता जावंक पुरो थोड्यांक म्हणजे राग आसा जावंक पुरो ओ कित्याक तशें उलयता ना म्हाका पळयनाका तुमी कोणाक आमी मानवांच्या बरी सला जाय देवाक मानवांच्या बरी सला जाय मगो देवाचें उतार म्हूण पयलें तुवें स्विकार करी जाय एक्सेप्ट करी जाय ताची ताकीद दिता आसतना आमी त्या ताकीदीक चिती दिना जाल्यार मोगाचें न्हू आमचें देव ताकीद देवाचें उतर सांगता देदना देवाच्या ताकीदेक ताच्या उतराक आमी चीत दिता तर देव ताचें काळीज उगडतलो खंय आनी आमकां कितें करतलो आमकां बरी वाट दाखयतलो खंय पळया मोगाचें देवाचें उतार कितें सकयल आटापोवन आसा म्हण आमकां कळीत ना जेन्ना आमी आयकता आमकां कितें करता आमकां देवाचें उतर आमकां सारकी वाट आमकां दाखोवन दिता देखूनच हांवें म्हळें प्रवाद्या मुखांतर देव उलयला शिसा मुखांतर देव उलयला देखून ही बुन्याद खंयच्यार बांदून हाडल्या धर्मदुतांचेर आनी प्रवाद्यांचेर बांदून हाडल्या पूण ह्या बांदपाचो मुलापात्र कोण जेजू क्रिस्त जावन आसा आतां परत फाटी 30 आमी वाचया एफिशियन चॅप्टर 2 वर्स 20 धर्मदुतांचे आनी प्रवाद्याचे बुन्यादीचेर तुमकां बांदून हाडल्या धर्मदुतांचेर आनी प्रवाद्यांच्या बुन्यादीचेर तुमकां बांदून हाडला जेजू क्रिस्तस ह्या बांदपाचो मुल्याफातोर जेजू क्रिस्तस ह्या बांदप्याचो मुल्यापातोर तातूंत 20 आनी 2 पर्यंत वाच तर या ताचेर उबारून सगळे बांदप वाडत सोम्याक समर्पिल्ले पवित्र मंदिर जाता पळया मोगाचें न्हू कितें जाता ताचेर उबारून सगळे बांदप वाडत कितें जाता सोम्याक समर्पिल्ले पवित्र मंदिर जाता म्हणटा देवाचें उतार तर मंदिरान देव पवित्र मंदिर जाल्यार कोण ह्या मंदिरांत बिडार करता देव आमच्या मंदिर आमच्या थंय बिडार करता गे ना ह्या मंदिरांत देखून देवाचें उतार आमकां सांगता न्ही तुमी आमकां आपोवणें दिता कित्याक आमकां आपोवणें दिता तुमी पवित्र जावंक देवाचें उतार आमकां आपोवणें दिता आनी आमी वाचला न्ही पेद्रूच्या पुस्तकांत देवाचें उतार आमकां पवित्र जावंक आपोवणें दिता कित्याक देव पवित्र जावंक आपोवणें दिता देवाक म्हजें तें तुजें तें येवन बिडार करूंक जाय देखून हांव आनी तूं पवित्र ना देखून तो सांगता तुका पवित्र जावंक कित्याक हांवें तुजें तें येवन रावच जाय देखून देव म्हणटा तो पवित्र जावंक तो आमकां आपोवणें दिता मगो कित्याक आमी कोण जावन आसा देवाचें मंदिर मोगाचें न्हू देवाचें उतार सांगता न्ही देवाचो आत्मो तुमचें तें वस्ती करता म्हूण तुमी नेणांत गी म्हूण पळय आमी वाचया कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 3 ओळ 17 आमी काडया कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 3 ओळ 17 जर एकलो देवाचें मंदिर नाश करता तर देव ताका नाश करतलो जर एकलो देवाचें मंदिर नाश करता देव कितें करतलो काय ताका नाश करतलो कित्याक देवाचें मंदिर पवित्र देवाचें मंदिर कितें जावन आसा तें पवित्र जावन आसा आनी तेंच मंदिर तुमी तेंच मंदिर हांव आनी तूं जावन आसा म्हणटा पळया म्हाका देखून मनशांनी बांदलेल्या देवळांनी कट्टोन आनी देव बिडार करता गे ना देव बळ्या वस्ती रितीर केल्ल्यांक सडावो सगळ्यांक कळीत आसा म्हाका जायत्यांक कळीत ना देखून हर एकल्यांनी कोणें वस्ती रितीर करूं ना हर एकल्यांनी वस्ती रितीर करची भोव गरजेची मोगाचें कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत आसतनाच मोगाचें हांव आनी तूं आमकां देवाची वळख नासतनाच आमी दीस काडटा जाल्यार आमी मनीस जावन ह्या संवसारांत व्यर्थ जातलें देवान आमकां ह्या संवसारांत देवान आमकां दवरला मोगाचें कित्या खातीर ताच्या देखून आमी देवाच्याच हातांचें काम म्हणून उडोवं आयकलां न्ही बरें आदार सम्या जेजू मुखांत हांवें आनी तुवें बरें आदार जियेज म्हण देवान आमकां रचला म्हणटा आमकां देवाचीच वळख ना जाल्यार आमी कशें ह्या आमकां देवान मुखार कितें सक्कड तयार करून दवरलां तें मेळात गे आमकां
पळय आज आमी भागी मोगाचे न्हू देवाची वळख नासतना ताजो कितलो लोक जिवन आसा क्रिस्तांव म्हणटा क्रिस्तचीच वळख ना पळोवंक गेल्यार न्ही क्रिस्तच कोण म्हूण आज वळखना मोगाचे न्हू देखून हर एकल्यानी मोगाचे न्हू ही वस्ती रितीर करची भोव गरजेची जावन आसा देव कोण पवित्रत्व कोण जेजू कोण तूं कोण सगळें आमकां कितें कळटा आमकां कळटा मोगाचे न्हू हें सत आमकां जाणा जाता उगडापी जायना तल्लें सता मोगाचे न्हू आमकां जायतीं कळीत जातात मोगाचे न्हू उपरांत आमकां कळटलें पयलेंच हांवें केल्लें जाल्यार म्हूण कित्याक देवा विशयांत आमी मस्तू जाणा जावंक आसा मोगाचे न्हू देवाचें उतर सांगता न्ही देवाक आमी वळखता पूण मोगाचे न्हू देवाक दिवचो मान आमी दिता गी रोमाघरांत वचचें नाका देवाचें उतर सांगता देवाक तें वळखतले जाल्यार देवाक दिवचो मान देवाक तें दिवना देव कोण असो म्हणून वळख ना जाल्यार न्ही मोगाचे न्हू आमी देवाक सोडून आज आमी कितें करता दुसऱ्या फाटल्यान आमी धांवता जीव दिल्ल्या जिवीत दिल्ल्या देवाकच आमी वळखनासतना देवाक हाचे विशयान तसो राग येवचो मोगाचे न्हू प्रतिस्पर्ध्यांक तूं बिलकुल सोंसिना खंय देखूनच वस्ती रितीर केल्ल्यांक सारकें कळ्ळें जाता देखूनच आतां खंय वाचलें तुवें परत वाच देखूनच आमकां कळ्ळें जाता न्ही देव खंयसर बिडार करता देव आमी वाचया आमी आयकलां जायते फावटी पळया धर्म तेंच्या कृत्यांत अध्याय 17 ओळ 20 आनी 4 The Apostle Acts chapter 17 verse 24 हो संसार आनी तांतू आसलेल्यो सर वस्तू रचलेलो देव सर्गा संसाराचो धनी जाल्ले निमती मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी वस्ती करिना मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी वस्ती तो करिना मोगाचे न्हू पळया दावीद रायाक एक आशा आसली कशी आशा आसली दावीद रायाक एक मंदीर बांदिचें म्हणून आशा आसलें मोगाचे न्हू पळया तो मंदीर बारूंक आशा ताका मस्त एक मजबूत देवा खातीर एक मंदीर बांदिचें म्हणून दावीद राय मस्त सोपाणी आसलें ताची एक आशा आसली मोगाचे न्हू पूण ताचें सोपाण पुरो जाता गे ना कित्याक म्हळ्यार देव ताचे लागीं सांगता कित्याक तुवें मंदीर तुवें म्हज्यान मंदीर बांदूंक जायना कित्याक म्हळ्यार तूं जायतीं झुजां झुजलाय तुवें जायते रगत वारयलाय देखून तुज्यान एक मंदीर म्हज्यान बांदूंक जायना तुजो पूत कोण बांदतलो तुजो पूत सलमाव राय बांदतलो म्हण सांगता आनी अशेंच जाता मोगाचे न्हू सलमाव राय कितें करता मंदीर बांदूंक सुरू करता आनी देव ताका जाणवाई दिता मोगाचे न्हू पळया आमी वाचया पळया ह्या मंदिराच्या बांदपाक तयाराई कशी आसता पळया आमी वाचया रायांचें पयलें पुस्तक अध्याय 5 ओळ 20 तावन 26 to 31 भितर आमी वाचया फर्स्ट किंग्स Chapter 5 verse 26 to 31 आपणे बसयल्ले प्रमाणे सर्वेस्परान सलमाऊक जाणवाई दिली पळय हे सगळें करूंक देव कोणाक जाणवाई दिता सलमाव रायाक ही एक जाणवाई दिता सलमाव आनी हिरामा मदे सलमाव आनी हिरामा म्हळ्यार तो तिरासो राय शांती असली तांच्या मध्ये दोगी जाणां मध्ये त्या रायामध्ये शांती आसली आणि तांणी एकामेकाकडे एक सल्लो केलो तांणी आता एकामेकाकडे एक सल्लो केलो सलमाव रायान सगळ्या इस्रायेलांत 30,000 जाणांक गुलाम वावराक लायले कितल्या जाणांक 30,000 जाणांक गुलाम वावराक लायले तांचे पैकी 10,000 जाणांक हर एक म्हयन्यान लेबानोनाक धाडटलो तो लेबानोनान धाडटलो मोगाचेर कित्याक म्हळ्यार लेबानोनान व्हडले देवदार रूख आसले मोगाचे न्हू ते देवदार रुखाक कातरूंक आमी वाचला न्ही आमी नितीवंत मनशाक खंयच्याक सरी केला लेबानोन रुखा बरी तो देवदार रुखा बरी तो वाडटलो म्हण सांगला लेबानोनाक धाडटले ते 1 म्हयनो लेबानोनान काम करतले 1 म्हयनो लेबानोनान काम करतले आनी 2 महिने घरा रावतले अदोनिराम गुलाम वावराचे मुखेलपण घेतलो वो एक सलमावचो अधिकारी जावन आसलो मुखेलपण घेतालो त्या भायर सलमाव कडे 70,000 वचे वावोवपी आनी दोंगराळ प्रदेशांत 80,000 फातर कातरपी आसले 80,000 आनी 70,000 वचे वावोवपी आसले हे न्हय आसता 3,300 पर्यवेक्षक कामाक लायलेल्या मनशांक सोलोन व्हरतेल्या मुकादमाच्या आदेशाखाल आसले मंदिराक तासलेल्या पत्रांची बुनियाद घालचे खातीर रायाचे आज्ञे प्रमाणे वड आनी उसले फातर कातरयले सलमावच्या आनी हिरामाच्या बांदप्यांनी गेबालिता संगता मेळोन मंदिराच्या बांदपा खातीर रुखाड आनी फातर तयार केले हे सगळें तयार केलें मोगाचें खंयच्या खातीर हे मंदिराच्या बांदपा खातीर मोगाचें पळया हे मंदीर बांदता आसतना मोगाचें हांगा एक विशेशता आमकां दिसून येता कितें म्हळ्यार पळया मोगाचें हें मंदीर कोणें बांदिल्लें
सलमावरायन बंदिल्लें सलमावरायन मंदिर बांदिल्लें मगोचनो सलमावरायन मंदिर बांदिल्लें जाल्यार हें मंदिर बांदीत आसतना मगोचनो देवाचें उतार कितें सांगता हें मंदिर बांदीत आसतना कसल्याच हत्यार असो आवाज आयकनातलो खंय कसल्याच हत्यार असो आवाज म्हणलो आयकनातलो खंय जावं पुरो हातोडीचो जावं पुरो इरण्याचो कसलोच आवाज थंय आयकनातलो खंय पळय आमी वाचया तांतूंत रायांच्या पयल्या पुस्तकांत अध्याय 6 ओळ 7 आमी काडया 1 किंग्स चॅप्टर 6 वर्स 7 मंदिर बांदतना पळय मंदिर बांदत आसतना फातरा कणयेन पुरते तयार केल्ले फातर उपयोग केल्ले पळय व्हडले व्हडले फातर मगोचें पुत्र फातरा कळयेन तयार केल्ले उपयोग केल्ले अशें मंदिर बांदपाच्या वेळार हातोडेचो इरण्याचो वा हेर खंयच्याच हत्याराचो आवाज आयकनातलो पळय मगोचें हातोडेचो जावं दी इरण्याचो जावं दी खंयच्याच तो आवाज आयकनातलो म्हणटा पळय आमी एक घर बांदता म्हूण चिंत्या आतां बिल्डींग बांदता म्हूण चिंत्या आतां घर बांदिल्ल्या वेळार आवाज आसा की ना यबा ते आमी हांगात पळया न्ही हांगात एक बिल्डींग जाता आसतना कितलो आवाज ते आतां बरो हातोडी भारी उणें आतां बरो कालें ड्रिल्ल आनी पुरा कट्ट ग्रॅनायट कट्ट ते मार्बल ते टायल्स कट्ट आसतना आमकां रावोंक जाता की एक खाली एक रानशें कूडस बांदूंक आमी सुरू केल्यार ते घरा आमकां रावोंक जाता की ते कितलो आवाज आयकता की ना कितलो आवाजान रावोंक जाता की त्या आवाजांत रावोंकूच जायना मगोचें जावं पुरो इगर्ज्यो जावं पुरो त्यो मंदिरां आमी बांदता आसतना मगोचें आतां नव्यो इगर्ज्यो जावं दी या नव्यो खंयचीय मंदिरां बांदता आसतना जावं दी तो आवाज खंय मिसर आयकता न्ही आयकता मगोचें पूण देवाचें उतर कितें सांगता मगोचें पळय आमी परत तितू ओळ वाचया मंदिर बांदता आसतना मंदिर बांदतना फातरा कणयेन पुरते तयार केल्ले फातर उपयोग केल्ले अशें मंदिर बांदपाच्या वेळार हातोडेचो इरण्याचो वा हेर खंयच्याच हत्याराचो आवाज आयकनातलो खंयच्याच हत्याराचो आवाज आयकनातलो म्हणटा पळय मगोचें आमकां तेंच उडोवलें हांवें सांगलें आमकां ना जाल्यार खंयचें एक काम सुरू केल्यार मगोचें बांदचें काम सुरू केल्यार आनी तें जाता मिसर आमी पुरपुरूनच आसता की ना हांचें काम केदाळ नेबर जावं दी सायडीचें जावं दी कोणीय त्यो जावं दी काले एक मंदिर कितली दोळू कितलो आवाज कितले न्ही आमी तें जाता मिसर केदाळ जाता हांचें काम केदाळ जाता आमकां काम सोडूंक जायना न्ही आमी तेंच म्हणून आमी आसता मगोचें पूण हांगा आमी कितें पळयता एक आवाज सयत आयकनातलो म्हणटा पळय मगोचें पूण जाल्यार ह्या मंदिरान देवान बिडार केलें गे जाल्यार ह्या देवान मंदिरांत सर्गा संवसाराच्या दुनियान बिडार केलें गे जाल्यार ह्या मंदिरांत देवान बिडार करूं ना मगोचें देव खंय बिडार करून कशी व्हरता एवढं सांगलें म्हजें तें तुजें तें हांगा आसल्या समेस्त तें मगोचें पूण पळया मगोचें हांगा आतां कितलीं मंदिरां आसात कितलीं मंदिरान एक 100 धरया 150 धरया इतलें मंदिर देवाचें एक मंदिर बांदता आसतना आवाज जाला गे हांगा आवाज जाला गे देव खंय बिडार करता आमचें तें बिडार करता की ना आतां एक मंदिरांत आमचें मंदिर ओ आवाज आमकां कोणाक डिस्टर्बन्स जाला गे एक आवाज जावना मगोचें पळया कित्याक हें देवाळ खंयचें जावन आसा पळय देवाळ जावन आसा मगोचें आत्मीक एक देवाळ आमी जावन आसा मगोचें देखून हें आत्मीक देवाळ हांवें आनी तुवें बांदी जाय जाल्यार आमी कसलो फातोर जाय जे खंय जिवो फातोर जाय जे म्हणटा पळय देवाचें तर आमी काडया पेद्रूचें पयलें पत्र अध्याय 2 ओळ 5 1 Peter chapter 1 verse 2 to 5 आमी काडया देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया पळया एक आत्मीक देवाळ हांवें आनी तुवें उबारी जाय जाल्यार कितें जाय जे जिवे फातोर जाय जे म्हणटा मगोचें जिवे फातोर जाया देखूनच जिवे फातोर आमी जाय जे जाल्यार खंयच्या फातराक आमी घट्ट धरी जे जिवंत फातराक आमी घट्ट धरी जे मगोचें कोण तो जिवंत फातोर स्वामी जेजू क्रिस्त मगोचें देखून ताका लागीं सरा म्हणटा देवाचें उतर तांतूच 4थी ओळ वाच तर ताका लागीं सरा तर ताका लागीं सरा तसो तो जिवंत फातर तसो तो मगोचें कोण फातर जिवंत फातर मगोचें देखूनच ह्या फातराक आमी सांडून मगोचें खंयच्याच मुर्तीक जावं दी या खंयच्याक फातराक जावं दी मगोचें हांवें आनी तुवें लागीं सरचें न्हय मगोचें फकत ह्या जिवंत फातराक हांवें आनी तुवें लागीं सरा जाय म्हणटा मगोचें देखून ताका लागीं सरा उपरांत तसो तो जिवंत फातर मनशांनी उपकार ना म्हणून काण उडयलेलो पळय मनशांनी कितें केल्लो तो उपकार ना म्हणून काण उडयलेलो पूण देवान मोलादीक म्हूण
विसून काडलेलो. पळया मोगाचेनो देवान मोलादीक म्हणतो विसून काडलेलो मोगाचेनो. पळया वय या मोलादीक पत्राक मनशांनी स्वागत केलो गी, मनशांनी ताका सत मानलो गी, तसो स्वीकार केलो गी. जावंक पुरो ये शास्त्री, जावंक पुरो यो फारीसेवो, जावंक पुरो ये धर्म याजक, श्रेष्ठ याजक आनी पुरो आसलेले देवाक तांणी सत मानलो गी ना मोगाचेनो. देवाक तांणी स्वीकार करूंक ना. देखूनच न्ही जेजू तांचे एक वपार सांगता. आमी एक वाचून काडया ती वपार वेगी दाकामळ्यांतल्या वखलांची वपार. पळया कितें सांगता पळया. जेजू सगळ्यांनी तांणी तिरस्कार केलो म्हणटा मोगाचेनो देवाचें उतर. माते वचो शुभ वर्तमान अद्दे 20 आणि 1 ओल्ड 33:45 मिसर आमी वाचून काडया. चीत दिवन आमी हे उतर ऐकया मोगाचेनो वाचता आसतना. माते वचो शुभ वर्तमान अद्दे 20 आणि 1 ओल्ड 30 आणि 3 तावन 40 आणि 5 पर्यंत. आणि एक ओपार ऐका. आणि एक ओपार ऐका. एकलो भुंयकार आसलो. एकलो भुंयकार आसलो. ताणें एक दाका मळो लायलो. ताचे भोंवती एक वंय घाली. ताच्या मदें दाका रोसाक एक गाण्या फोंड कोंडलो आनी पारो करूंक एक बुरूस बांदलें. उपरांत मळो ओकलांक गेणीक दिवन तो परगांवाक गेलो. फळ पिकचो वेळ येतच गेणी बाबती फळांचो वांटो घेवच्याक आपल्या साकरांक ताणें ओकला सरशी धाडले. पूण त्या ओकलांनी ताच्या साकराक धरले आनी एकल्याक तांणी सरसरी मार घाले. दुसऱ्याचो जीव काडलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो. परत्यान ताणें पयलेच्या प्रास चड हेर साकरांक धाडले पूण वकलांनी तांकांय ते सपरी चलयले. शेवटी ताणें आपल्या पुताकच धाडलो. म्हज्या पुताक पणी ते मर्याद दितले म्हूण ताणें चिंतलें. पूण पुताक पळयतच ते वकलांचे एकामेका लागीं म्हणा लागले, आळे दायज असो वारीसदार येया ताका आमी लगड काडया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. अशें ताका तांणी धरलो आनी दाकामळ्यांतलो भायर व्होण घालन जिवेशी मारलो. तर दाकामळे सोदनी पाटी येतच त्या ओकलाच्यांक कितें करीत म्हूण तुमी चिंतात. ते म्हणाले त्या नश्ट्यांक तो लगड काडटलो आनी आपलो दाकामळो फावो त्या वेळार गेण फारीक करतेल्यांक गेणीक दितलो. ताका जेजू म्हणालो, पवित्र पुस्तकी हे परी बरो नासलेले तुमी वाचला मू. बांदप्यांनी उपकार ना म्हणून सांडिल्लो फातरच जावंक पावलो मुल्या फातर. सर्वेस्प्राचें काम तें आमच्या दोळ्यांक तें एक विचित्र. पळया मोगाचेनो आयकलें न्ही वपारी. पळया मोगाचेनो. पूण आज हांवें आनी तुवें आमकांच विचारूंक जाय ह्या सोम्याक मोगाचेनो. आज ह्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक आज हांव आनी तूं आमी स्विकार करून आसांगी. नाजाल्यार ह्या प्रवाद्या ह्या कोणा बरी शास्त्र्या बरी ह्या फारीसेवा बरी ह्या धर्मशास्त्र्या बरी आमी तसो तिरस्कार करना आसांगी. म्हूण आज आमी आमकांच विचारूंक जाय मोगाचेनो. पळया मोगाचेनो जर तर त्या सोम्याक आमी स्विकार करिना त्या फारीसेवा बरी आमी तिरस्कार करता तर मोगाचेनो देवान बसयल्लें जिवीत म्हाका आनी तुका खंडीत मेळना मोगाचेनो. पळया तें तांणी कितें केलें ताका तिरस्कार केलो म्हणटा देवाचें उतर. मोगाचेनो पळया आमी हांगा पळोवचें जाल्यार देव देवाच्या राजा विशयांत हांगा उलयता मोगाचेनो. पळय आमी पयलें कितें केलें हांगा भुंयकार. भुंयकार म्हळ्यार कोण? सर्वेस्पर बाप मोगाचेनो. तोटासो मली मोगाचेनो. पळय आमी हांगा कितें पळयता दाकामळो. दाकामळो म्हळ्यार कोण? सर्वेस्परसो दाकामळो म्हळ्यार कोण? जुदेवांचें घराणें मोगाचेनो. आमकां सांगता देवाचें उतर. पळया तें घराणें कितें तांणी सांगता इस्रायलाचें घराणें. आनी ह्या वकलांची ह्या वपारी विशयान सांगचें जाल्यार ह्या वपारी म्हाका आनी वकलांचें म्हळ्यार कोण? वकलो हे कितें सांगप आमी वाचलें तें आमी आयकलें. मळो वकलांक गेणीक दिवन तो गेलो म्हूण. वकलांचें म्हळ्यार जुदेवांचें धर्मीक फुडारी मोगाचेनो. कोण? जुदेवांचे धर्मीक फुडारी जुदेवांचे धर्मीक मुखेली मोगाचेनो. उपरांत आमी आयकलें हे साकोर. साकोर कोण? तोट्या मालीचे साकोर. तोट्या माली कोण? बाप. बापान कोणाक धाडलें? साकरांक प्रवाद्यांक धाडलें मोगाचेनो. व्हडल्या व्हडल्या प्रवाद्यांक ताणें धाडलें. ताणें कितें केलें? मारलें. जिविशी मारलें मोगाचेनो. ह्या साकरांक ताणें जिविशी मारलें. निमाणें कोणाक ताणें धाडलें? ताच्या एकल्याच पुताक धाडलें. पळय आमी वाचया मातेवाच्या थंय आमकां सांगता कितें सांगता पळय तो पूत कोण? मातेवाचो शुभ वर्तमान अध्याय 20 आणि 1 ओळू 37 आमी काडया. मॅथ्यू चॅप्टर 21 वर्स 37.
शेवटी ताणें आपल्या पुताकच धाडलो. पळया मुगोचन शेवटी हांकां सगळ्यांक कोणी आयकूंक ना, निमाणे पुताक म्हणी आयकतले म्हूण चिंतून देवान कितें केलें, ताच्या मोगाच्या पुताकच धाडलो. ताणें कितें केलें, म्हज्या पुताक पणी ते मर्याद दितले म्हूण तांणी चिंतलें. पूण पुताक पळयतच ते उकलांचे एकामेका लागीं म्हणा लागले, आळे दायज असो वारिस्तार, या ताका आमी लगड काडया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. पळया मोगाचें ताचें दायज कितें जातलें, आमचें जातलें. पळय मार्काच्या शुभ वर्तमानांत कोण पळया, तो एकलोच पूत. मार्काक आमी या, मार्काचो शुभ वर्तमान अध्याय 12 ओळ 6 आमी काडया. मार्क चॅप्टर 12 वर्स 6. शिकी ताणें धाडूंक उरलोलो म्हळ्यार एकलोच. पळया आनी कोणी नात, आतां धाडूंक उरलेले कोणी नात, प्रवादी जाले न्ही. प्रवादी आयले, ताका सगळ्यांक कितें केलें, तांणी सगळ्यांक जे विशय मारली ती करता आयले. प्रवादी आयले आनी सगळे आयले मोगाचें सगळ्यांक तांणी कितें केलें, जे विशय उरले. आनी देव चिंता आनी आतां कोणाक धाडूं म्हणटा आसतना निमाणें कितें करता, देव ताच्या वाजत शिकी ताणें धाडूंक उरलोलो म्हळ्यार एकलोच, तासोच चड मोगा असो पूत. तसोच चड मोगासो. देवूत सांगता न्ही, बापूत सांगता न्ही. हे उतार खंयच्यान सांगता आमी पळया. मातेवाचो शुभ वर्तमान बाप कितें म्हणटा, कितलो मोगासो पळया बापाक वो पूत. मातेवाचो शुभ वर्तमान अध्याय 3 ओळ 17 आमी काडया. मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 17. आनी तेदवा आकाशांत हांव एक ताळो हे परी आयकलो, हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगा असो. हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगासो म्हणटा. पळया मोगाचें देखून ह्या पुताक मोगाचें देवाच्या मोगाच्या पुताक जेजू क्रिस्ताक हांवें आनी तुवें कितें करूंक आसा, सत मानूंक आसा. हांवें आनी तुवें स्विकार करूंक आसा. नाजाल्यार आमकां सोडवण मेळना. देव सांगता न्ही, जेजू सुसोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार तुका कितें मेळटलें, तुका सोडवण मेळटली, तुका तारण मेळटलें, तुका रक्षण मेळटलें म्हणटा. मोगाचें कोण म्हज्या बापाक मान दिता, तूं कोण म्हज्या पुताक मान दिता, तो म्हाका धाडलेल्या बापाकी मान दिता म्हणटा. मोगाचें देखून देवाच्या आमी हरी एकल्यानी मोगाचें जेजूस क्रिस्त तो देवाचो पूत म्हणून हांवें आनी तुवें वळखूंक आसा. तो मोगाचो पूत म्हूण बापाचो मनीस जावन ह्या संवसाराक आयिल्लो म्हणून आमी तुवें कितें करूंक आसा, वळखूंक आसा. मोगाचें पुढे देखूनच देवाचे उतार सांगता, देखून ह्या पत्राचेर पत्त येवन रावलेलो केदींच निराशी जायना म्हणटा. देवाचें उतार पळया. पेद्रूच्या पुस्तकाक आमी या. पेद्रूचें पयलें पुस्तक अध्याय 2 ओळ 6 आमी काडया. फर्स्ट पीटर चॅप्टर 2 वर्स 6. पवित्र पुस्तक म्हणटा, पळया सियोनांत हांव दवरता एक मुल्या फातर. पळया सियोनांत हांव एक दवरता मुल्या फातर. विसून काडलेलो आनी मोलादीक ताचेर पात येवन रावलेलो केदींच लजेक पडचो ना. पळया मोगाचें ताचेर कोण पात येवन रावता, तो केदींच लजेक पडचो ना. अपमान जातलें, निंदा जातली. जेजून सांगलें न्ही, म्हज्या नांवाचेर तुमकां कठीण आयकूंक मेळटलें, कश्ट मेळटलें, कितेंय तुमकां मेळटा जाल्यार जर तर हांव आनी तूं ताचेर पात येवन रावता, ताचेर भरवसो दवरता मोगाचें कितलेय कश्ट, कितलेय निंदा, कितलो अवमान जाल्यार आमकां आमी लजेक पडटा गी, बिलकूल आमी लजेक पडचें ना मोगाचें. पळया देवाचें एक विशेशता म्हळ्यार देवाचें नांव प्रगट केल्यार देवाक महिमा जाता. आनी पळया मोगाचें आमकां आशिर्वाद आसा. पूण देवाच्या नांवाक कितें अकमान आमकां आयकूंक मेळ्ळ्यार जेजूच्या नांवाक तीं आमकां सिरगिराजार संतोश भोगता. कितलें पळया मोगाचें एक विशेशता जेजूच्या नांवाची मोगाचें, तितलें पवित्र तें नांव तें जावन आसा. देखून ह्या पत्राचेर हांवें आनी तुवें कितें करूंक आसा, बुन्याद आमी बांदूंक आसा मोगाचें. ह्या पत्राचेर आमी बुन्याद बांदता तर फातरूच घट्ट आसतना आमी वडल सांगलें, कितेंय आमी येता जाल्यार आमकां वारें वादळ न्ही भोंवडटा म्हणल्या बुन्यादीचेर आमचें घर आमी बांदून हाडटा तर आमचे पाळा मोगाचें यस सोम्या जेजूच्या क्रिस्ताचेर जर तर हांव आनी तूं रोंबयता तर मोगाचें आमचें जिवीत यस देवाच्या उतरांचेर हांव आनी तूं बांदून हाडटा तर तेच भोंवडटान हांव आनी तूं यस भोंवडटान तीर रावता तर आमचें बांदप कसलो न्हू पडचें ना, निराश आमी जावचें ना. देखून निमाणी ती ओळ आमी परत आमी वाचया. पयले सुरू केल्ली 20 एफिशियन्स चॅप्टर 2 वर्स 20 आमी काडया. दमदुतांचे आनी प्रवाद्यांचे बुन्यादीचेर तुमकां बांदून हाडल्यान
जेजू क्रिस्तस ह्या बांदपाचो मुल्या फातर जेजू क्रिस्त मोगाचें ह्या बांदप्याचो मुला फातर मोगाचें देखून कशें तांणी ताका तिरस्कार केलो मोगाचें देखून हांवें आनी तुमी तिरस्कार करचो न्हय मोगाचें ह्या बांदप्याचेर ह्या जेजू क्रिस्ताचेर आमी कितें दवरूंक आसा भावार्थ दवरूंक आसा आनी भावार्थ दवरले वरवीं म्हजें घराणें तुजें घराणें हांव बचाव जातलें म्हजें घराणें बचाव जातलें म्हणटाने देवाचें उतर देखून ह्याच सम्या जेजूचेर आमी भावार्थ दवरया ह्याच पत्र आमी बुन्याद आमची बांदून हाडया ह्याच कोणच्या पत्राचेर आनी सदांच सोमी जेजू क्रिस्त आमकां ह्या बुन्यादेचेर बांदून हाडूंक जाय जाल्ली मजत आमकां तसो दिवन दी म्हूण मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.